7 जणांनी मिळून केली वास्को पुलीस स्टाफाक मारहाण। ऑन ड्युटी आशिल्ल्या वास्को पुलिसांनी रातचे सुमार 3 वरांचेर रस्तो ऑबस्ट्रक्ट करपी कांय जाणांक खंय प्रश्न केल्लो। या वेळार त्या तरणाट्यांनी रागान जाप दिली आणि तांकां थंयच्यो गाडयो काड म्हणून सांगपाक जेन्ना पुलीस गेले त्या वेळार तांणी पुलिसाच्या आंगार वचून पुलिसाक मारहाण केली। या घटनेचो आमदार कृष्णा साळकार हांणी निषेध केला। त्याच प्रमाणे जे कोण या घटनेत सामील आशिल्ले तांचेर सक्तीची कारवाय करपाची मागणी केल्या। दरम्यान वास्को काँग्रेस नेता नंददीप हांणी या घटनेचो निषेध केला। मजगती या प्रकरणाशी संबंधित 2 जणांक अटक केल्याची माहिती डीवायएसपी गुरुदास कदम हांणी दिल्या। व्हेरी सॅड काल पळय कितें जालां हें म्हाका दिसता सगळ्यांत दुर्दैवी आसा। पुलीस हे आमचें रक्षण करपा खातीर आसता आनी पुलिसांचेर हल्लो जावप हे कोणूच मान्य करून घेवपाना आनी कोणूच ताका थाराव दिवपाना। हांवें काल म्हज्या कानार पटोवन काल 3 जाली म्हाका सगळ्यांक फोन आयले आनी अशें जेन्ना सांगलें हांवें इमिडिएटली डीवायएसपी आनी पीआयक सांगलां तो मनीस कोणूय आसूं ताका भितर अरेस्ट जावकूच जाय, ताजेर कितें कारवाई करपा जाय ते पुलीस तुमचे स्टायलीन करूंकूच जाय। देर इज नो डावट अबाउट दॅट। आतां भितर कोण आशिल्ले कितें आशिल्लें म्हाका कांयच खबर ना, पूण हांवें फ्री हँड आतांच न्ही जाल्यार पुलिसांक हांवें पयलीं पासून फ्री हँड दिल्लो आसा की लॉ अँड ऑर्डर वास्को भितर केन्नाच हें जावपाक ना म्हणून। आनी ताजेर आमचे खुबदां हांगा मिटिंग्सूय जाल्ल्यो आसा आनी आमी पीआयक आनी डीवायएसपीक परत एकदां सांगिल्लें आसा। आनी आजूय हे जेन्ना इन्सिडंट जालो तेन्ना हांवें सांगलां तो खंयच्या मंत्र्याचो आसूं, तो खंयच्या आमदाराचो आसूं, तो कोणाचो फावराचो आसूं, कोणूय आसूं, ही शूड बी बुक, ताजेर एक्शन जावकूच जाय। हांवें अजून पर्यंत म्हज्या 3 वर्सांच्या कार्यकाळांत तुमी कोणूय सांगतले आमी हांगा लॉ अँड ऑर्डर मेंटेन करपाचेर आमी कसलोच कॉम्प्रोमायज करना आनी ते कॉम्प्रोमायज करना म्हणूनच 2 दीस म्हणजे 2 म्हयन्या फाटीं आमकां बेस्ट पुलीस स्टेशन अवॉर्ड म्हणून मेळिल्लें आसा। म्हणजे हाजे पयलीं जो पीआय आशिल्लो कपिल ताणें बी वेवस्थीत लॉ अँड ऑर्डर मेंटेन केल्ली आनी आतांय जो वैभव नायक आनी गुरुदास कदम आसा हे बी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवन रातचे जावं दिसाचे जावं खंयच्योय गोष्टी ज्यो वायट घडटात आनी इल्लिगल जातात ताजेर एक्शन घेवपाक हांवें तांकां सांगिल्लें आसा। खुबशे कडेन तांची नजर आसा, खुबशे हांवें तांणी रावंड अपूय केल्ले आसा। सो लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स जाला न्ही, दीस इन्सिडंट वॉट हॅज हॅपन्ड इज व्हेरी अनफॉर्च्युनेट आनी हांव ताजेर निशेध करता। म्हणजे दीस इज रॉंग कोणें केला ताणें आनी कोणूय आसूं तो आय हॅव टोल्ड देम टू टेक स्ट्रिक्ट एक्शन आनी तुमच्या लॉच्या प्रमाणे तुमच्या कायद्या प्रमाणे कितें तांचेर एक्शन घेवपाक ते तुमी घेयात। काल सकाळी अर्ली मॉर्निंग 3:30 सुमार आमचो वास्कोचो स्टाफ एक एक्युजा घेवन मेडिकला वताले तेन्ना वाटेचेर थोडे एक ग्रूप हे आशिल्लो 3 जाणां आशिल्ले थंय ग्रुपान आनी ते मातशे ऑबस्ट्रक्टीव आशिल्ले म्हणून आमच्या पुलिसान तांकां गाडयो सायडीन काडपाक बी सांगलें। सो तातूंत मातशें एरोगंटली तांच्यांनी रिप्लाय केलो आनी मागीर जेन्ना पुलीस देवन तांकां हें करपाक लागले तेन्ना तेणी पुलिसाच्या आंगाचेर हात घातलो आनीक ह्या हितून आमच्या जटापडीत पुलिसाक मार लागलो आसा एकट्याक आनीक तातूंत मागीर तांचेच कोण तरी 2 जाण जॉइन जाले तांकां आनीक तातूंतले 2 जाणां अरेस्ट केले। बाय द टायम तांकां रिइन्फोर्समेंट पावता म्हणल्यार ते बाकीचे सोडून जाले। सो 2 जाणां आमी ऑलरेडी अरेस्ट केला, इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा। एक्चुअली वास्कोन आयज असलो इन्सिडंट घडला की आमकां तोंड दाखोवपाक कशें दिसना। जे आमच्या लागून प्रोटेक्ट करता, आमकां लागून वावरतात तेंचेरूच आयज खंय तरी हल्लो जाला। आयज सकाळी 3 खंय तरी एक इन्सिडंट घडलो, एक पीसीआर वयताली चिकालीम कॉटेज हॉस्पिटलान आनी थंयसर एक 3-4 जाण भुरगे आसलेले। थंयसर त्या पीसीआरांची ड्युटी आसली की सकाळी 3 तुमी हांगा कितें करतात आनी हे विचारपा खातीर जे रावलेले आमचे पुलीस भाव आनी तेंची ड्युटी आसलेली। हांव सल्यूट करता पुलिसांक की ते स्टॉप करून तांकां विचारलें कितें जालें, तुमचे कित्या खातीर तुमी रावल्या। एक तर कोणी त्रासान आसूंक शकता नाजाल्यार आनी कितें जावंक शकता, तेका लागून तेंची ड्युटी तेंच्यांनी केली। इतलेंच विचारतात खंय तरी 2-3 भुरगे पुलिसांच्या आंगार येवन पुलिसांक लोळोवन तेंच्यांनी मारले। हो इन्सिडेंट खंय तरी भयानक जाल्लो आसा। वास्कोनूच न्हू हांगासर खुबश्यो गोंयान आमच्यो केसी जाल्लेल्यो आसा। लॉ अँड ऑर्डर वास्कोन कोलॅप्स जाल्लो आसा, फूल गोंयभर कोलॅप्स जाल्लो आसा। हो पयलोच इन्सिडंट न्हू, हो हेच्या पयलीं 3 इन्सिडंट अशेच पुलिसांचेर हमलो जो करून जे आमकां प्रोटेक्ट करता, आमच्या भयणीक प्रोटेक्ट करतात अशें जाता जाल्यार खंय तरी कितें आमकां भयानक ही गोष्ट वास्को खातीर भयानक जाल्ली आसा। आनी तितूर दिसून येयलें की ते भुरगे मांगरातले आसलेले।
पळय थोड्याशा भुरग्यां खातीर खंय तरी आख्खे वास्कोचें नांव आनी मांगुरकारांचें नांव पिड्ड्यार जाता हितूर खंय तरी आमदाराक हांव रिस्पॉन्सिबल करता कित्याक काय म्हटल्यार ह्यो दोन गजाली घडल्यो हेच्या पयलीं तेन्ना आमी प्रेस घेवन आसले हांव सजमला आमचो आमदार सुदारतलो हो सुदारपाचो ना हो लोकांक कामाक लावचे आजून खंय तरी वायट गजालींकडे धुकलता असल्या भुरग्यांक प्रमोट करपाक पळोवंक जायना तेका कामाक लाय तूं ते कामाक लाय मरे तूं कितें करता तुवें वास्कोची हालत खराब करून उडयल्लेली आसा आनी मांगूर खातीर खंय तरी मांगूरकारांचेंय नांव पिड्ड्यार जाता आनी हांव मागतां डीवायएसपी आमचो पीआय आनी एसपी हेजेर एक्शन जावपाची गरज आसा आतां बाय चान्स तो पुलीस आमचो भाव कितें वायट बरें जाल्लें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल आसलेलो तेका खूपच माल लागलेलो आसा हो प्रेस जाल्या नंतर आमी खंय तरी तेंची खबर घेवपाक तो खंय आसा ते वयतले आनी हांव मागतां सपोज हेजेर हांवें म्हाज्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे केस रजिस्टर्ड जाला आनी हांव रिक्वेस्ट करतां पुलीस ऑफिसरांक की केस दामूंक दिवं नाका पुलिसूच डिपार्टमेंटांतलो पुलीस मार खाल्लो आसा खंय तरी कोणाचेरूय हो प्रसंग येवंक शकता खंयच्याय डिपार्टमेंटान कोणाच्या दबावा खाली केस तुम्ही सकयल दामून ठेवू नाका आनी हांव मागतां की ते फुटेज सीसी फुटेज समज आसा आमी करतले आमच्या सायडीच्यान इन्क्वायरी सीसी फुटेज आसा जाल्यार स्ट्रॉंग एविडन्स घेवन जे जे कोणी केलां तेचेर इन्क्वायरी जावपाची गरज आसा आनी हांव मागतां की आमच्या पीआय आनी डीवायएसपी कडेन हेचेर इन्क्वायरी करची देव बरें करूं तेन्ना दाजीन एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी सांगलें की काँग्रेसीक दुकान बंद करपाचें म्हणून तेचेर म्हाका एक सांगपाक जाय की काँग्रेसान दुकान उगडूंक ना हेंच्यांनी दुकान उगडलां दिसता काँग्रेस हॅज ऑलवेज सर्म धर्म समभाव वसुदेव कुटुंबम सांबाळपी लोक आनी काँग्रेस तसले कार्य करपी न्हू आतां इलिगल स्ट्रक्चर इन गव्हर्मेंट लँडाचेर रेग्युलायज करता म्हणजे ती बरी गोष्ट आसा वेलकम करता म्हाका एक जागृत दाजीच्या नजरेन हाडून दिवचें आनी लोकांच्या की हांगासर जी घरां बांदल्या लोकांनी पयलीं ते काँग्रेसीच्या टायमार बांदल्या काँग्रेसीनीच तांकां हावस टॅक्स दिल्या काँग्रेसीनीच तांकां इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन दिलें आनी काँग्रेसीन आसतना काँग्रेसीचो गव्हर्मेंट आसतना तांकां वॉटर कनेक्शन मेळ्ळां नॉट ओन्ली दॅट तांकां रेशन कार्डूय दिलें तांकां वोटींग कार्ड दिल्या जाल्यार काँग्रेस हॅज ऑलवेज बीन हेल्पींग हँड टू द पीपल ऑफ वास्को अँड एवरीबडी टू गव्हर्मेंट लँड जाल्यार त्या टायमाचेर काँग्रेसीन तांकां सपोर्ट केला आनी काँग्रेस वील आतां तेंचेर अपोज काँग्रेस इज नॉट डुईंग आतां ते कितें म्हणटा की एसएमई जाल्यार बट काँग्रेस वॉज इन्सिस्टींग की प्रॉपर जावंक जाय म्हणून कितें जाता ते रुल्स रेग्युलेशन फ्रेम करून सारकें करूंक जाय आतां तुमी लेटेस्ट पळयलें की लास्ट टायम केलें की प्रायवेट लँडाची जी घरां आसा तांकां रेग्युलायज करता म्हटलेलें आनी देर आर मोर दॅन 7,000 एप्लिकेशन्स येयल्ली आतां येदो व्हडलो प्रोसेस जाल्यार तितून म्हाका दिसता 200-250 कितें तरी लिगल जावपाचें भितर सी दे हॅड बीन टेकिंग मेनी एप्लिकेशन हॅज बीन रिजेक्टेड लोकां कडेन 20,000 घेतले कोणा कडेन 10,000 घेतले ते प्रोसेस करता म्हणून आनी आमी सिंपल ग्रावंडाचेर की सपोज कोणाच्या घरान सपोज टेनंट दिसलो जाल्यार तो सांगलें की बाय मेंटेनन्साक कोण आसा आमचो केअरटेकर आसा जाल्यार दे आर रिजेक्टेड आनी ती फायल हॅज बीन सेंड फॉर रिजेक्शन जाल्यार दे प्रॉपरली आमचें कितें म्हणना की बाबा तूं घरा रेग्युलायज करता आनी सडनली ते सेलेब्रेशन स्टार्ट केलें की तुमच्या नांवाचेर घरां करता आमची घरां जातली म्हणून पीपल वर हॅपी आनी रॅली बिली काडली पण सडनली इन द मिडल चीफ मिनिस्टर हॅज ट्विटेड एंड सेड की तुमकां इतले पयशे भरचे पडटले बट एक्झॅक्टली कितें सांगू ना बट वॉट इज द फॉर्म वॉट इज द रुल्स फॉलोड इन द म्युनिसिपालिटी एट प्रेझेंट की जर तूं धाकटें घर तुजें आसा आनी आरसीसीचेर स्लॅब आसा ते जर तुका हावस टॅक्स दितलो दे आर टेकिंग चार्जिंग 950 रुपीज आनी बेश्टे जर मेंगलोरून टाय जाल्यार 750 जाल्यार बाबा रेग्युलायज करतले बाबा कितलो अमावंट आसतलो वॉट इज द प्रोसिजर वील बी फॉलोड बाबा ते सिस्टम कशी आसतली सी देर आर ट्रिलियन्स ऑफ हाऊजीस वीच आर इलिगल द लॉट ऑफ मनी आर देर एकदा जर कोणाचें घर रेग्युलायज जाल्यार हील बी एबल टू स्टार्ट इज बिझनेस तो लोन प्रोक्यूर करूं शकतलो भुरग्यांच्या शिक्षणा खातीर पण तो सारको प्रोसिजर जावंक जाय ताका रुल्स फ्रेम केल्ले आसा ते फ्रेम सारके केल्या काय ना ते आमी अपील करता आनी ह्या लोकांनी बेश्टेच लोकांक चडोवन घालपाचें लोकांक पिशे करपाचें न्हू करता जाल्यार ती सिस्टम सारके करून लोकांक सारके रेग्युलायज करचें आनी तांकां ती सारके एज पर रुल्स एंड रेग्युलेशन आसा त्या भाशेन तांकां टायटल दिवची ही आमची मागणी आसा थँक्यू व्हेरी मच